हांगा काँग्रेसच्या लोकांनी तांकां साथ दिल्या. जरी फातोर्डाक फक्त नांवा पुरतो कोण कॅन्डिडेट आमचो आसा खरो, पण ताका लोकांनी साथ दिली ना काँग्रेसवाल्यांनी. विजय फाटल्यान रावले, हेच रावन की विजय काँग्रेसी बरोबर आसतलो. जय साळगांवकाराक बरोबर आग्नेल आशिल्लो, पण आग्नेला सपोर्ट लोकांनी केलो ना काँग्रेसवाल्यांनी, जय साळगांवकाराकच केला. विनोद पालयेकाराचे एगेन्स्ट तर आमचो कॅन्डिडेटच नासलो. हांवें स्वता CLP leader जावन जाला तेन्ना हांवें रातची 12 तारखे दिल्ले आसात, 11 तारखे दिवपाक प्रश्न येना. मुख्यमंत्री करपाचो आसता तेन्ना काँग्रेसी भितर इतली झगडी सारकी की कोणाक करचो तें कळना, आनी जेन्ना लिडर ऑफ ओपोजिशन चूज करपाचो आसता तेन्ना 2 वरां भितर लिडर ऑफ ओपोजिशन चूज जाता. हें तशें तथ्य ना तितूंत. खऱ्या अर्थाने आमी हें जावूंक जाय आसलें की अलायन्स जावपा जाय, अलायन्स जावपा जाल्यार एकठांय आसपा जाय आसलें. कितली ऑफर तुमी मॅच करपाक शकताले बीजेपीची? 3 मंत्रीपदां, 3 आमदार, 3 मंत्रीपदां. पूण आयज तेंची पार्टी भितर सुद्दां ते सगळे आमदार कितें खूश आसात काय ना आसा तेजेर म्हाका तें उलोवपा नाका. कित्याक आयज डेप्युटी CM म्हणून जो मनीस तेंचो पयलीं आसलो तो आयज मायनॉरिटीचो मनीस, आयज तो नंबर 4 आसा. ना रोहना बरोबर तुमची प्री पोल अलायन्स आशिल्ली, तुमचो प्री पोल अलाय गेलो. वचोन ते खूश आसा कितें, थंय वचोन खूश आसा कितें, कित्याक सगळें जग जाहीर आसा की रोहन खंवटेचे एगेन्स्ट जे आतांचे मुख्यमंत्री जे आसात तेजी आख्खी फॅमिली वावरला. जेन्ना आमगे सेंट्रलाक जेन्ना काँग्रेसीचें सरकार आसलें तेन्ना मनोहर पर्रीकर हांगा CM नासलो, तेन्ना तो चलोवंक शकलो ना. सुदीन ढवळीकारा बद्दल कितें? पूण तेज्या मनाक खरें कितें आसा आनी कितें ना तो फुडलो टायम मागीर सांगतलो. पण सरकार तुमी म्हणटा की केन्नाय गडगडपाक शकता म्हणून. Are you chief minister in waiting? जेन्ना आमकां एक संदी मेळटली तेन्ना परत विधिमंडळ म्हळ्यार CLP आपोवन म्हणटा अशें सगळ्या आमदारांचें मत घेवन, सगळ्या आमदारांचें ओपिनियन घेवन, जे सगळ्या आमदारांक मेजॉरिटीन जाय तेच तो मुख्यमंत्री जातलो. You will go back to CLP? CLP. कितलो कॉन्फिडन्स आसा की तुमी मनोहर पर्रीकाराक शिंगार घेवपाक शकतले? तुमची शिंगां अजून गोंयान पळयल्ली नात, आसात शिंगां आनी घेतले शिंगार. पळयात तुमी आतां सुरवात जाल्या, फक्त सेशन सुद्दां आतां एसेंब्ली सुद्दां जाल्या ती फक्त सोपस्कार पूर्ण करपाची जाल्या. फुडली जे दीस आसात ते फुडें आसात. जो पर्यंत आमी विरोधी पक्षांक उरतले, चड उरची ना ही गजाल वेगळी, जो पर्यंत उरतले तो पर्यंत लिडर ऑपोजिशन आनी लिडर ऑपोजिशनाचें काम कितें तें तुमकां दिश्टी पडटलें.